एक्चुली गरमेचे दीस आनी आमकां एक्चुली इतली अपेक्षा नासली की केसीस वाडटले अशे. पण अशें दिसून येता की लोकांनी सावधानी बाळगपाचें मातशें एका ढील सोडलेलें आसा आनी जे कॉम्प्लेसंट जाल्ले आसा आनी मेळावे ते लोकांचे वाडलेले आसा, गॅदरिंग्स म्हणून, सेलिब्रेशन्स म्हणून. त्या खातीर ह्यो केसी वाडलेले आनी थोडे थोडे लोक आतां अशें दिसून येयलें की मास्क सुद्दां वापरपाचें कमी केलेलें आसा. सो त्या खातीर क्लायमेट गरमी गरम आसून सुद्दां केसी वाडलेले आसा. आतां सद्या कितले चड केसी मेळटा आनी कितले लोक टेस्टिंगाक येता सर? एसडीएच चिकाळीम एक्चुली आमी सद्दां टेस्टींग करता हांगा आनी मार्च म्हयन्यान आमचे टोटल 2055 टेस्ट जाल्ले आसा काल पर्यंत आनी तातूंत 128 जाण पॉझिटीव मेळिल्ले आसा. 2-3 दीस अशे आसा की आमकां खूब लोक पॉझिटीव येयल्ले आसा एका दिसा. जशे मार्च 22 15 जाल्ले, मार्च 23 10 जाण एकदम पॉझिटीव जाल्ले, 27 तारखेर 10 जाण पॉझिटीव जाले. मागीर फिगर्स एक, दोन, पांच, स, आठ अशें आसा. टोटल पॉझिटिव्ह पळोवपाक गेल्यार 6% सद्या आसा. तुमी कितें एडवायस कितें दिवपाक सोदता डॉक्टर पब्लिकाक? म्हजें एकूच सांगणें आसा पब्लिकेक की जशें आमी पयलीं लॉकडावन जालो, केसीस मेळपाक सुरू केलेले एक वर्स पयलीं मार्चान, सगळे भिवन आमी सगळ्यांनी बरी काळजी घेतलेली आनी सगळ्यांचे कॉपरेशन मेळून केसीस आमी कमी केल्ल्यो. हेल्थ केअर वर्कर्स म्हणा किंवा पब्लीक, तेंच्यांनी स्वता जबाबदारी घेवन आनी सोशल डिस्टन्सींग वापरून, मास्क वापरून केसी आमी कमी केल्ल्यो. पूण आतां मातशें कॉम्प्लेसंट जावन केसी वाडलेले आसा की म्हजी एकच विनवणी सगळ्यांक की don't be complacent and be responsible, each one as a citizen. Mask वापरात, सोशल डिस्टन्सिंग उपयोग करा आणि सॅनिटायझरचो उपयोग करा आनी जास्त करून गॅदरिंग्स, सेलेब्रेशन आता तेंचेर मातसो कंट्रोल दवरा थोडे दीस आनी